आज सकाळी फुडें फाल्गुनीच्या जवळ 5:00 दरम्यान हांगा एक एक्सिडेंट जालो बायक आणि कोणी तरी त्या खंयच्या तरी गाडयेन मारलो ती आजून डिटेक्ट जाल्ली ना आणि हिट अँड रन केस हिट अँड रन केस हिट एंड रन केस जाल्ली आसा. दुसरें म्हटल्यार कितें आसा तो पल्सर घेवन KTM कितें बायक आसा तेजी राती घरा कडेन सांगलें कितें आपूण 11 म्हटल्यार पावता म्हणून तो पावून आसलो पूण हेका तेजो काळ म्हाका हे येयलो तो आमच्या हांगा भुमिका नगर हितून थंय रावतालो तो तेजे एक दुखाची घडणी म्हणजे अशी कितें तें हालींच एक ल्हानशें 2 म्हयन्याचें भुरगें आसा हे जेन्ना आयकून येलें तेन्ना खरेंच दुख्ख दिसपाक लागला. कारण हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता जे अशी केसीस खूब जावपाक लागल्या ताका लागून हांव म्हणटा कितें गव्हर्मेंटान सगळो CCTV कॅमेरा प्रत्येक ठिकाणी मातशे बसोवचे जेणे करून जे कोण अशे हिट एंड रन जाता खंय तरी डिटेक्ट जावन सांपडटले. आतां ही केस जाला ताका कांयच आमकां हें फक्त टायराचे डाग दिसता आनी मदीं काय ना आनी फातोडीचेर म्हणटा लोक सगळे हितून आसता हितूनच न्हिदलेले आसता तेन्ना काय कळना आनी हे जर कोणाची काय हें नासता रहदारी आसता आनी हे आतां हायवेचेर रहदारी खूब वाडलेली आसा आनी लोकांचो आपल्या हेजेर सुद्दां कंट्रोल उरलो ना. ताका लागून हांव लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता जेन्ना केन्ना भायर सरता तेन्ना आपल्या बायकाचेर मातसो कंट्रोल उरचो कसो कितें काळ येता तो सांगपाक येना. ताका लागून हांव सगळ्या कडेन मागता जेन्ना गाडी चलयता आसतना तांचे मातशें वेवस्थीत चलयचें. भुरग्यां नांव कितें भुरग्याचो मोहम्मद रफीक मोनी म्हणून तो भुरगो फक्त वर्सां ताका 27 वर्साचो आनी लग्न जाल्लो आसा एक ल्हानशें हालींच आतां आयकूंक येयलें की 2 काय 3 म्हयन्याचें कितें ताका भुरगें जाल्लें आसा. हें जेन्ना आयकूंक येयलें तेन्ना खरेंच दुख्ख दिसता. हांव गव्हर्मेंटाक परत एकदां रिक्वेस्ट करता जेन्ना हांगासर ही फुडें नॅशनल हायवेची जी कामां चलता कितें झाडां मारपाची आनी कितें डांबरीकरण चालू आसा तेंचे कडेन सायनबोर्ड मातशे मारचे आनी CCTV कॅमेरा बसोवचे जेणे करून हांगासरल्यान परराज्यान वचपी लोक खूब आसता जेन्ना हांगासरल्यान हिट एंड रन जाल्यार हांगा मोलायक डायरेक्ट म्हणटा तें मोलायक मेळपाक शक्यता नाल्यार खंयच ना हें करीत जाल्यार म्हणजे क्लू खंय मेळना. ताका लागून CCTV कॅमेरा हो व्हेरी इम्पॉर्टंट ह्या नॅशनल हायवेचेर.